सावय वेऱ्या कुर्णान बिबटो माडार चडला. माडार वचून कवायन बसला. सो अकॉर्डिंगली हांवें इमिजिएट म्हाज्या स्टाफांक इन्फॉर्मेशन दिलें आनी ताबडतोब आमी जाग्यार पावले. जाल्यार सद्या सिच्युएशन अशें आहा की तो कवायन रावला आनी डे टायम जाल्ल्या कारणान हो बिबटो आहा लेपर्ड तो नॉक्टर्नल. सो डे टायमाक खूब कमी चान्सीस आहा की तो आपल्या आपूण देंवन सकयल देंवतलो म्हणून. आमी ट्राय करता पण माड असल्या कारणान आमकां आनीक दुसरें कितें रेस्क्यू एक्टिविटी करपाक मेळना. जेणे करून आतां आमी हांगा वेट करतले आनी रात जायसर पळयतले कशें कितें सिच्युएशन आनी आमी जाता तितले प्रयत्न करतले रेस्क्यू करपाक. आतां पब्लीक सेफ्टी खातीर कितें उपाय आहा तुमचो? पब्लीक सेफ्टीक आमी ऑलरेडी पुलिसांक कळयल्ले आहा आनी आमचो स्टाफूय आनी आतां येवपाक आहा. सो पब्लिकांक हांव एक रिक्वेस्ट करता की तुमी ह्या वाठारान मातशें ताका डिस्टर्ब करचो न्हू, जेणे करून तो आपल्या आपुणूच देंवन रानान वचचो. कितलो एजीचो आसतलो हो एज अरावंड 2 ते 3 वर्सां. कब न्ही तो? फूल ग्रोन? ना फूल ग्रोन मॅच्युर्ड आहा तो. मेल का फिमेल असेल ना काय कळना? आतां सद्या कळोवंक ओके, शकना ओके. कित्याक तो हायटीर आहा. सो इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू आयडेंटिफाय. सो ताका वयर आसतना तो रेस्क्यू करपाक डिफिकल्ट म्हणटा. हय तशें कारण माड जाल्ल्या कारणान आनीक हांगा तशे चान्सीस कांय ना. ताका दुसरे पर्याय बी आसपाक जाय तसो ना. ट्रँक्युलायज करपाकूय तसो उपाय ना. सो आमी जाता तितले पळयतले आतां तो आपल्या आपुणूच देंवता काय कितें. नाल्यार हांवें ऑलरेडी आमचे सिनियर ऑफिसर आहा DCF तांकां कळयल्लें आहा. सो आतां आमी तो फुडलो प्रोग्राम चॉकआउट करतले कशें कितें करपाचें तें. आतां एक 2-3 वरां पळयतले कशें सिच्युएशन आहा तें, त्या नुसार फुडली आमी कारवाई करतले. डे लायट विजन मातशें कमी आसा तेंचे, रात्रीच्या बरें आसता हय विजन. नॉक्टर्नल असल्या कारणान दिसाचे ते चडशे रेस्ट करता, दिसाचे भायर सरना कित्याक उजवाड तांकां सहन जायना. सो ते चडशे हे एनिमल्स आहा ते रातचेच भायर सरता, शिकार करता किंवा उदकाक लागून भायर सरता. सो आमी जाता तितले रातचेच तांकां रेस्क्यू करपाचो प्रयत्न करता. आतां वयर इगल बिगल तेंकां हें करतालो पळय. हय ते आतां ते घार आसा ती ताजे हांगा खंय तरी लागच्या परिसरान घरटे आसतले. सो ते आपले घरटे प्रोटेक्ट करच्या दृश्टीन ते वयर घिवटे मारता आनी ताका मातशें डिस्टर्ब करता.